आयज सांत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या णव्या दिसांत आमी भितर सोदता. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा धर्म संवादा उद्देशी भाग्यंत फ्रांसिस्क जालो जेजूचो गवाय. जेजू आमकां धर्म संवादा विशीं एक नमुनो जाता. जुदे दुसऱ्या धर्माच्या मनशा सवें बरे संबंद बांदता. जुदेव लोक हेर धर्माच्या मनशांक वो विदेशांक पयस दवरताले, वेगळी थारता. जेजू विदेशी शतपतीचें बरेपण देवाच्या शुभवर्तमानांत ओवेसोर 8 वळ 5 विदेशांक तो शिकवण दिता. मार्कूच्या शुभवर्तमानांत ओवेसोर 7 वळ 20 आनी 4 ते 30 विदेशांक पेकोवणी फावो करता. मातेवाच्या शुभवर्तमानांत ओवेसोर 15 वळ 20 आनी 1 ते 20 आनी 8 विदेशी सामारितेन ओस्तोरे लागीं भावार्थाचेर भासाभास करता. जुवांवाच्या शुभवर्तमानांत ओवेसोर 4 वळ 5 ते 40 आनी 2 विदेशांच्या भावार्थाची तुस्त करता. मातेवाच्या शुभवर्तमानांत ओवेसोर 15 आनी 8 ह्यो जावन आसात संवादायेच्यो वेगवेगळ्यो बाजू. तशेंच ह्या संवादाचे जिणेंत पवित्र त्रित्वी आमकां व्हडलो नमुनो जाता. पयले सुवातेर पवित्र त्रित्वी आमकां एकचाराची देख जाता. दर एक जण एकचारान जियेता. तेच भाशेन आमची अस्मिताय वेगवेगळी जायत पूण एक मनीसकूळ आमी घडटा. सुवातेर सार्वीक मोग म्हणजे युनिवर्सल लव. देवाचो मोग सगळो इतिहास, वाठार आनी धर्माच्यो शिमो उठोता. तेच भाशेन आमचो मोग तलो जावंक जाय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान दुसऱ्या धर्माची ना बगर तांकां मान दिलो आनी इश्टागतीचो संबंद जोडलो. बऱ्या संबंदा वरवीं ताणें संवाद केलो. संवाद करतना ताणें आपल्या भावार्थाची सोतां विरगळूंक दिली नात. त्याच बरोबर धर्मांत आशिल्ल्या बऱ्या तत्वां मुल्यांची ताणें तुस्त केली. आयच्या पयल्या वाचपांत इजायस प्रवादी सर्वेस्पोर समारोमणी करतलो म्हूण कळयता, कारण सगळीं रासकूळ घडटात आनी राजा म्हूण मानून घेता. हो समारंभ देवाचे सार्वीक राजवटकेची म्हणजे युनिवर्सल सॉवरेनिटी ऑफ गॉड खुणा जाता. जेवण करून देव संवादाचे जिणेक म्हत्व दिता. जेवणा मेजा भोंवतणी आमी संवाद पळयता जंय वेगळोचार विरून वेता तशेंच वांटणी जाता. सगळे तरेची मनशां सांगाती येतात तशेंच वेगवेगळे तरेची मांडणी जाता. देखीक विचारांची, भावार्थाच्या सोतांची भावदी आनी ह्या वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत वांटो घेता. जेवण एक सोयेगूय जाता देवाच्या बरेपणाचो उगडास करूंक. तर देवाचो मोग सदांच आमच्या जिवितांत चाकूंक तयार जावंक जेजून दाखयली ती वाट आपणावंक दोन संवादा उद्देशी भाग्यवंत फ्रांसिस्क भाशेन आमी जेजूचो गवाय जावंक आयज आमी तयार जावया. तुझे जिवीत तुका भेटो सगळ्या मनशाक सोडवण जावच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता जेजू वांगडा आमी सगळीं तुझ्या गोपान सदांच रावच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वीस पोर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या आनी अपुरबायेच्या बाबा बिन्यानो, बागयोन फ्रांसीक शावेराचे मजतीन सगळीं आमी ह्या देव मंदिरांत आसा. चडशीं जाणां आमच्या घरान आसा आनी आमच्या टिवीच्या माध्यमांतल्यान एके भाशेन बागयोन फ्रांसीक शावेराच्या नोवेनाच्या निमाण्या दिसाक वांटो घेता. ह्या दिसांनी देवाच्या उतराची जायती समजणी आमी घेतली. देवाच्या उतरान आमकां जायती पोसली आनी देवाचें उतर बाबडेन न्हय आमकांच बगर दुसऱ्या धर्माच्या मनशां सवें अदीक मोगाचें संबंद करूं. आनी आयचो विशय आमकां सांगता धर्म संबंदा उद्देशी बागयोन फ्रांसीक जावियर जालो जेजूचो गोवाय. आमी ह्या संवसारांत जियेतना बाबडे आमचेच पासत जियेना. बागयोन फ्रांसीक शावेर आपणा पासत जिवंक ना, तो जेजू पासत जियेलो. ताचें जिवीत सेवेचें जालें. ताचें जिवीत सगल्या मनशाक एक सारकें करपाचें जालें. तर आयची मिसाची भेट तातूंत जेजू आमकां सगल्यांक मेळटलो. जो जेजू बागयोन फ्रांसीक शावेराक मेळ्ळलो तो आमकां मेळूं. आनी आमचो पाप साहेब अशें म्हणटा, धर्म संबंद म्हणगे एक चालती फॉर्मलदाद न्हय, ती आमकां एक व्हडली जबाबदारी. दुसऱ्या धर्मा मदें मोगाचे शांतीचे संबंद घडोवन हाडूंक आनी आमी पयलीं आमच्या धर्मान बाबडेन देवाक मानता तसलीं क्रिस्तांवां जावंक बागयोन फ्रांसीक शावेराची मजत हे मिसाचे भेटेन मागतना केरीत पुणीन मागुया. फेथ फॉर्मेशन दोतोनीचें केंद्र आमच्या गोंयांत आसलीं सगळीं शिक्षणीक मळां DSC, AB आनी खेरीतपणी इंटर रिलिजियस डायलॉग तांचे वरवीं धर्म संबंद आमच्या गोंयांत वाडत वता. बागयोन फ्रांसीक शावेरा आमकां तुजे कृपेन भर. पयलीं आमचे सवें उपरांत दुसऱ्या धर्मा सवें मोगाची वाट चलूंक ताची कृपा मागतना संवसारांत आसलेले हे पिडे पासतूय मागुया. हिवूय पिडा एक व्हडलो व्हायरस जी आमकां एकामेका सोशींनी पयस काडटा. सायबा बेगीनूच तुजे कृपेन ही पिडा पयस कर म्हूण तुटी घडी आमी मागुया. धर्म संबंद मोगाचो संबंद, धर्म संवाद एकवटाची सेवेची संबंद. जायते फावटी दुनिया आमी विसरल्या. म्हजें जिवीत सारकें, म्हजोच धर्म सारको, हांव उलयतां तें सारकें, कोणे दुसऱ्यांक आमी फावो तो मान दिवंक चुकलें. सायबा तुज्या चालत्या जिवितांत तूं सगल्यांक मानान लेखतालो. असलें जिवीत आमी भायर आयलां कुशीक दवरलेल्या पातकांचें भोगसणें मागुया आनी मिसाचे भेटे वरवीं सगल्या मनशां सवें मोगाचीं भुरगीं जावंक बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ते पासत भाग्योन सदां सांकवार मारये, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची सगल्यांची काकलूत करूं. देव बाप आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुजो संपूर्ण एकवट आनी खरो मोग तुज्या बाबार्थ्यांक एक काळीज आनी एक मन अशें तूं पवित्र सोबेक एकचारान आनी एका मनान जिवंक बाबार्थाची वळख घेवंक तूं आमकां सगल्यांक आपयता. धर्म संबंदा उदेशी आमी सगल्यांनी मोगाचो, समजिकायेचो, एकवटाचो संबंद सांबाळूंक दी आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा. आमच्या सोमया जपता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पोर सगल्या पोरसांक बऱ्या बऱ्या जिनसांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांट्टलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलेलो तरेतरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांगरून दवरता तें मरणाचें चेदोर पिंजतलो. सासणाक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्या पोल्यांचेर दुकां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपल्या पोरजेची लॉस तो पयस करतलो आनी सगल्या पोल्यांचेर आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉस तो पयस करतलो. कित्याक सर्वेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशलकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोष बरी जाता. सर्वेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे वरपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. पांचवी चार तुजीं चरवणां थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थंड उदका सरीं पावयताय. थंय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, सर्वेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. काळोखान खड्ड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां तूं उबो, सांगाती दांड्या कोक्या सयत गोटाय धीर म्हाका तूं दिताय। जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाळ म्हजें ठिकाण। अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय, दमदमीत माथ्यार तेल घालताय, बोलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली, देवदानां तुज्या मोगाची। जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाळ म्हजें ठिकाण। सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, अर्चीत घर म्हज्या देवाचें, हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें। जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाळ म्हजें ठिकाण। उद्गाराक उबी रावया। Alleluia, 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 Alleluia. पळय आपल्या पोरजेची सोडवण करूंक सोमी येता, ताका मेळूंक तयार आसात ती सुदय। Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मातेबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। जेजू गालिल्याच्या दोंगरा वेल्यान देगे वेल्यान तो चडून वेतालो, थंय वचून तो बसलो आनी थंय लोकांच्यो उरपोंजी एकठांय जाल्ल्यो। कुड्ड्यांक, तोंट्यांक, बेऱ्यांक आनी हेरा वायटाकारांक सगल्यांक बरोबर हाडून ताचेशी दवरताली। मोनी उलयताली, कोड जाल्ली नितळ जाताली, तोंटी चलताली, कोडकारांक कुड्ड्यांक नदर येताली आनी सगळें पळोवन लोक अजाप जाल्लो। पूण जेजून आपल्या शिसांक आपोवन तांकां म्हटलें, म्हाका हे लोकांचे चुरचुरे दिसतात। आयज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर तीं आसन आनी तांकां जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना। उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खोशी ना, वेताना आटेर तीं पडूंक शकतात। शिसांनी ताका म्हटलें, ही एकसुरी सुवात, लोकांक जेवण दिवंक पावूंक आमचे कडेन उंडे खंय आसात? जेजून तांकां म्हटलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? ताणें सांगलें, 7 आनी थोड्योच मासळी। तेन्ना ताणें लोकांक ती बसूंक लायली आनी उंडे आनी मासळ्यो आपल्या हातान घेतली, देवाक दिन वासून ते मोडले आनी आपल्या शिसांक दिले। शिसांनी लोकांक वांटले। सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जाल्लीं आनी उरलेले कुडके कोरणांनी भरून तांणी एकठांय केले। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। वाखाणी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या आनी अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, नोवेनाचो आयज निमाणो दीस आनी ह्या दिसांनी एक एक विशयाचेर आमी जायतो नियाळ केलो, जावं ह्या मंदिरांत येवन जावं आमच्या घरांत रावन। आनी देवाच्या उतराची एक एक दिसाचो विशय मनान दवरून आमच्या जिवितान बाबडे न्हू आमी बरी क्रिस्तांवां जावंक आमकां एक उपाय जाल्यार आयचो विशय धर्म संबंदा उदेशी बागयोन फ्रांसीक शावियर जालो जेजूचो गवाय. जे देवाचें उतर ह्या दिसांनी आमच्या काळजान सादलें ताचे वरवीं बाबडे आमी एक एकलो जेजूचो गवाय जावंक आमकां एक उपाय. देवान तुका आनी म्हाका ह्या संवसारान घातल्यात बाबडो कित्याक गाय? झगडीं झुजां करूंक, मार फार करूंक, दुसऱ्या धर्माक अपमान करूंक वो दुसऱ्या मनशाक खाला उडोवंक गाय? एक आमच्यांनी खात्रेन सांगूं येता तें म्हणगे देवान तुका आनी म्हाका जरी तर ह्या संवसारान घातला शांतीची वाट दवरूंक आनी शांतीची भुरगीं जावंक. जंय शांती आसता थंय देव आसता, जंय शांती आसता थंय मनीसपण आसता. आनी शांती जावन आसा एक व्हडलें हत्यार जें आमकां सगल्यांक लागीं हाडटा. आनी हाका लागून हांव म्हणटलो बाबडे न्हू ही शांती आमकां सगल्यांक धर्मांतल्यान मेळटा. एक एक धर्म आमकां सगल्यांक शांतीची भुरगीं जावंक आपयता. आनी हें मनान दवरून बाबडे न्हू बागयोन फ्रांसीक शावियर खंयच्या देशांतल्यान आमच्या गोंयांत आयलो. झुजाची झगडीची चिंतना मनान घेवन घेवना तो. हालींच जेन्ना लॉकडावन जाल्लें थोडो एक थंयसर एक वेबिनार जाल्लो आनी तेन्ना थोड्या मनशांनी एकल्या मनशान असो प्रचार केलो, बागिवन फ्रांसीक शावियर जेन्ना गोंया आयलोलो ताणें खंय दुसऱ्या धर्माचीं देवळां आनी तांचे रितीचो विद्वास केलो. आयकूंक अजाप दिसता. ह्या भाग्यवंतान बाबडेन खंयच्या धर्माचो विद्वास करूंक ना न्हय खंयच्या धर्माक अपमान करूंक ना. जेन्ना बाग्योन फ्रांसीक शावियर गोंया आयिल्लो बाबडेन जावं दुसऱ्या देसांनी आयिल्लो एकूच ताचो आवंडो आसलो शांतीचो भुरगो आपूण जावन आनी शांतीचो भुरगो कसो दुसऱ्यांक दिवंक. बाग्योन फ्रांसीक शावियराच्या जिवितार एक चालती नदर लावया. जेन्ना उदेंतितान जापान देसान कागोशिमा ह्या गांवांत तो पावल्लो ताणें खंय आपल्या धर्माच्या मनशां लागीं मोगाचे संबंद करूंक ना, दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक लागीं ताणें मोगाचे संबंद केल्ले, क्रिस्तांवांकूच लागीं काडूंक ना, दुसऱ्यांक पाड घालूंक ना ताणें. बाग्योन फ्रांसीक शावियर बाबडो दुसऱ्या गांवांचो आमच्या गोंयांत आयलो म्हूण ताची भास दुसरी आसली, वेगळी आसली. ताका इंटरप्रेटर जाय आसलो भाशांतर करपाचें, आपणाचें उलोवप दुसऱ्यांक सांगपाचें. आंजुरूस नांवाचो बुद्धिस्त दुसऱ्या धर्माचो ताणें ताका आपलो इंटरप्रेटर केलो, हांव कितें सांगता तें दुसऱ्यांक सांग. मोगाच्या बाबडेन जेजन मेडिटेशन बुद्धिस्तांचें मेडिटेशन तो जिवितान आपल्या जिवितान शिकलो. आनी हाचे वरवीं आमकां इतलें सिद्ध जाता बाग्योन फ्रांसीक शावियरान दुसऱ्या धर्माक अपमान करूंक ना, दुसऱ्या धर्माचें ताणें वायट करूंक ना. हें सत आमच्यांनी खात्रेन सांगूं येता. उदीक जाल्यार बाग्योन फ्रांसीक शावियरान बाबडेन दुसऱ्या धर्माक मान दिलो. आयचें पयलें वाचप आमकां काय बरें सांगता. देवाच्या दोंगरार व्हडलें व्हडलें जेवण जालां. जेवणान बाबडे न्हू मोगाचे संबंद वाडटात. आमचे मदें कितेंय आसत जाल्यार जेवणान पर्यंत आमी सगळें विसरता. दुसरें वाचप शुभ वर्तमान काय बरें सांगता. जेजू लोकांची भूक मारता आनी जेजू लोकांची भूक मारच्या आदीं बाबडे न्हू क्रिस्तांवूच नासलो थंयसर, जायत्या धर्माचे लोक थंयसर आसले, वेगवेगळे मनीस एके भाशेन थंय आसले. जेजू कोणाक भायर आयना. आनी ही घडणी बाबडेन आमकां जण एकल्याक उगडास करून म्हणटा बाग्योन फ्रांसीक शावियरान न्हय म्हूण जेजून आपल्या जिवितान कोणाक भायरावंक ना, कुशीक दवरूंक ना, दुसऱ्या धर्माचें म्हूण कुशीक दवरूंक ना. आयज बाबडेन बायल्यान व्हडली फेरी ना जायत, पूण ह्या बाग्योन फ्रांसीक शावियराच्या मरणा वरवीं कितलो लोक ह्या दोंगराचेर येतालो, कितले भाशेचीं जेवणां जेवतालो. कोण तरी ह्या दिसांनी म्हणटालो, फादर ह्या दिसा वळगोय वचप ना, हिंदू भाव त्यो ओळगो वचप ना, आमी जेवपा वयतालीं. जेवण घेतालीं, सायबाच्या पांयां सुरशी बसतालीं, आमी जेवतालीं आनी बरे भाशेन येतालीं. बाबडे न्हू धर्मा मदें दुसऱ्या धर्मा मदें बाबडे न्हू काय बरो मोगाचो संबंद आयज आमच्या गोंयांत आसा. पूण थोड्यांची खबर सोड तूं, बागेवन फ्रांसीस शावेन अशें केलें तशें केलें कित्याक एका मनशा विशीं बाबडो कोण सदांच सदांच बरें उलयना. आनी हें म्हणटना ह्या बागेवन फ्रांसीस शावेरान ताचे मजतीन हिंगा लोक जेवणाकूच न्हय जाय तेणी आपलें पोट भरलें, जाय तेणी आपलें उदार पोसण केलें. दुसऱ्या धर्माचो कितलो लोक ह्या फ्रांसिकाक गोंयच्या सायबाक वळखो पुर्यान ना, पूण ताच्या पांयां सरशी येवन बाबडे न्हू धर्मांतल्यान एक संबंद एके भाशेन घडटाले. जेजूच्या जिवितान वचून पळय बाबडे ताणें केन्नाच कोणाक भायरांक ना. जुदेव लोक कितें म्हणटालो जाणा, देवान आमकां सुर्गीचें रास फकत आमकां जुदेवांकूच नेमलां, हेरां धर्माच्या मनशांक न्हय. आनी ते म्हणटाले दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक देवान रचल्यात. आमी जाणा हेमकोणांत कितें आसा, उजो आसा. दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक देवान रचल्यात जाल्यार फक्त तांकां उज्यान तांचो इफेर्नाचो उजो जळटो दवरून. पूण भाग्यान फास तेन्ना जेजूचेर बावड्यान नदर लाय. जेजू विदेशांक दुसऱ्या मनशांक काय बरो लेखता. शतपती दुसऱ्या धर्माचो मनीस जेजू सरशी येता, सायबा येयनाका म्हज्या घरान. आनी जेजू कितें म्हणटा जाणा, येदो व्हडलो बाबार्थ आमी इज्रायलान पळोवन पळोवंक ना. दुसऱ्या धर्माची जेजू वाक्काणणी करता. कितलो लोक ताचे सरशी आयिल्लो बाबड्यान जेजू तांकां पेकोवणी दिता, तुमी ह्या दुसऱ्या धर्माची कुशीन सरात अशें म्हणना. मोगाच्या बाबडे न्हू आमच्या जिवितान नदर लायत जाल्यार बागेवन फ्रांसीस शावेर जावं तो जेजू सगल्या मनशा कुळाक एक तरेन लेखता आनी एकाच मोगाचीं भुरगीं जावंक आमकां आपयता. तर आयचो विशय मनान दवरतना आमी वेगवेगळीं भुरगीं पूण एकाच बापाचीं भुरगीं, एकाच बापाचीं भुरगीं आमी बावडे न्हू. सोंपोवच्या आदीं न्हू एक ल्हानशी घडणी सांगता. थोडे वर्सां पावटी हांव दुसरे इगर्जेन आसतना कोणें तरी म्हाका सांगलें, फादर एक फामील आसा, आदार केला म्हूण सांगना हांव, ताणें कितें म्हटलां ती उतरां सांगूंक सोदता आनी ताका आदाराची गरज. जेन्ना ताणें म्हाका ही खबर सांगली त्या मनशांतल्यान हांव त्या मनशाक वळखो पुर्यान त्या मनशांतल्यान ताका आदार दिलो. थोड्याच म्हयन्यांनी त्या मनशाची म्हाका चीट येता आनी ते चिटीन जायतें बरयल्लें. आनी कितें बरयलां जाणा, Father I may not know you neither you know me. Father हांव तुका वळखना न्हय म्हूण तूं म्हाका वळखना, पूण तुज्या ल्हानशा आदारा वरवीं I saw religion in humanity. दुसऱ्या धर्माचो मनीस म्हाका म्हणटा, फादर तुजे ल्हानशे सेवे वरवीं हांवें मनीसपण एका धर्मांतल्यान पळयलें. बाबडे न्हू जिविताचेर नदर लाय. ह्या ल्हानशे देखाव्यांतल्यान आमकां सांगता दुसऱ्या धर्माचो मनीस आमचे सेवेंतल्यान बाबडे न्हू आमकां एके भाशेन मोगाची वाट दाखयता. तुमच्या धर्मान कितलें बरें आसा बाबडे पाप सायब प्रेन म्हणटा, सेवा जावन आसा एक मोगाची उत्तम देणें, तातूंतल्यान आमी देवाक आमचे मदें पळोवं येता. सेवे वरवीं बाबड्यान बागेवन फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत पावलो. म्हणटकूच आयच्या दिसाक आमी आमच्या धर्माक पयलो सांबाळुया, धर्माक पयलो सांबाळुया. बाबड्या केन्ना जिवितान नदर लाय, आमच्या घरांत चुकना आमी चुकता. जेन्ना आमच्या घरांत आमी चुकता तेन्ना बाबडे न्हू आमी समाजाक दाखोवन दिता काय घोवान अशें केलें, बायलेन अशें केलें, भुरग्यान अशें केलें, समाजाक सांगता काय आमी सांगना. धर्मा वाटेन बाबडे न्हू कित्याक काय ल्हानशी धर्मा वाटेन चूक जायत जाल्यार हांव म्हणून ना लिपोवन दवरची ना, वचून ताच्या सांग. आयज आमचो धर्म बाबडे आमीच थोडे पावट पाड घातला. ल्हानशी चूक जाली, कितेंय घडलें, गे सोशल मिडियाचेर घातलो, विकलो धर्माक. जेजूचो गोवाय जालो तूं. जेन्ना तूं तुज्या धर्माक विकता बाबडे न्हू तूं जेजूचो गोवाय जायना, जायना. जसो जुदासान जेजूक विकलेलो, जेन्ना तूं तुज्या धर्माचेर आड उलयता दुसऱ्या धर्माच्या मनशाक फायदो जाता. जुदासा भाशेन धर्म विकपाचो मनीस जायनाका. बागेवन फ्रांसीस साव्या धर्म संबंदा वरवीं जेजूचो गोवाय, गोवाय म्हणजे विटनस. जायते फावटी आमी म्हणटा तो मनीस कुर्तीन गेल्लो, जिखलो तो, कित्याक ताचो विटनस बरो आसले. ताचे विटनेस बरे आसलो देखून तो केस जिखलो. आमी दुसरेंय म्हणटा केस सांडलो तो, कित्याक ताका विटनेस नासलो, पोच कांय नासलें. बाबडेन आमचो धर्म अशेंच, आमचो धर्म अशेंच. जरी तर तूं तुज्या जिविताचे वाटेर चलतना जेजूचो विटनेस तर जालो न्हू, तूं जिवितान जिखलो. बाग्योन फ्रांसीक शाब्यार हुंयच्या देशांतान आमच्या गोंयांत आयलो, जिखलो तो आपल्या जिवितांतल्यानूच न्हय, मरणांतल्यान पर्यंत ताणें आख्खो संवसार जिखून तो विटनेस जालो. तर आयच्या दिसाक हे मिसाचे भेटे वरवीं आमी देवाक एक भास दिवया, सायबा पयलो म्हजो धर्म सांबाळूंक म्हाका आदार दी. जेन्ना हांव म्हज्या धर्मान बरे भाशेन मानान लेखता, म्हज्या धर्माच्यो चुकी हांव समजता, तेन्ना बाबडे दुसरोय लोक आमकां एके भाशेन मानान लेखतलो. हो की आयच्या दिसाचो संबंद, आयच्या दिसाचो विशय. आनी देव आमकां सांगता जेन्ना तूं तुज्या धर्मान मोगाची वाट चलता तेन्ना बाबडे न्हू एके भाशेन आमी सगल्यांक बरें करूंक पावता. आयज आमी खेरीतपणीन faith formation D C C D S C I R D बाबडे न्हू ही सगळीं खातीं आमचो बाबाट दुसऱ्या सोबेन जागयतात. सायडीक आसलेले आमचे रेतिराचें घर हांगाच हेच घरान जायतीं जाणां आमकां म्हणटात, फादर हांव ओल्ड गोवा रेतिराक गेल्लो, एक दिसाचे रेतीर, पूण ह्या रेतिरांत हांव वेल्यूज शिकलो, धर्म न्हू वेल्यूज. जायतीं जाणां म्हणटात बाबडे न्हू हांव सेंट झेवियर कॉलेजीन शिकलो फादर, आयज हांव व्हडलो जालो, कार्मल कॉलेजीन शिकलो. बाबडे न्हू एका आमकां सांगूंक सोदता इतलें, जायत्या धर्माचीं मनशां आमच्या शिक्षणाच्या मळार शिकून धर्म संबंदान वाडत वेतात. आयज आमकां व्हडलें देणें बाग्योन फ्रांसीक शावेराचें देणें, ताचे मजुतीन बाबडे कितल्यो कॉलेजी हांगा आमच्या गोंयांतूच दुसऱ्या गांवान पर्यंत, पूण तें आमकां कितें शिकयता, दुसऱ्या धर्माचीं मनशां आमचे कॉलेजीन, आमच्या इस्कॉलान, आमच्या दोतोनीच्या केंद्रान सगळीं येतात. इंटर रिलिजियस डायलॉग हेवूय संस्था बाबडे न्हू एके भाशेन वावुरता सगल्या मदीं मोगाचे संबंद हाडून. घडये आयज हो आसपाचो घडणी, पूण आयज हे व्हायरसाक लागून घडये जावंक ना, पूण आमी बावडे तांचेय पासत मागुया, बरो वावर ते करतात, तांचे वावरा वरवीं आमच्याय गोंयान एकवटाचो मोगाचो संबंद हाडूंक. आनी आमी हांगासर आसा जावं आमच्या घरान आसा, पयलीं आमच्या घरान बरीं क्रिस्तांवां जावया, कित्याक जेजूनच म्हटलां दुसऱ्याची नीत करिनाका आनी हांवूय तुजी नीत करचो ना, दुसऱ्यांक बरें कर, शांतीचें जिवीत जिये. आनी तेन्नाच देव बाबडे न्हू बाग्योन फ्रांसीक शावेरा वरवीं आमकां सगल्यांक कुरपेन भरतलो. बाग्योन फ्रांसीक शावेरा तुजे मजतीन आमी आसा, तुजे मजतीन आयज पर्यंत तुवें राखल्यान. संवसारान आसतलो व्हडलो व्हायरस कोरोना व्हायरस, थोड्या तेंपान घडये वेतलो, पूण ही धर्माची वाद विवाद जावपाचो व्हायरस मनशान आपल्या काळजांतलो बंद करता तेन्ना आमकां सगल्यांक शांती मेळटली. सायबा असलें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी. बाग्योन फ्रांसीक शावेरा तुवें वेता थंयसर धर्म परगटलो, वेता थंयसर बरें शिपडायलें. ह्या मिसाचे भेटे वरवीं आमी एकामेकाक बरें तें शिपडावंक, आमच्या धर्मा सोबें आनी दुसऱ्या सोबें मोगाची वाट दवरूंक जेजूची कृपा हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां सगल्यांक मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचे कशेन कांयच करूंक जायना, आमी आमकां सगल्यांक देवाच्या आदाराची गरज. तर ह्या वेळार बाबार्थान बरमशान आमची मागणी बापाक उबारुया. हांव तुका उपदेश दितलो, धर्माची वाट दवरची ती तुमी दाखयतलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान बाबार्थ्यांक धर्म संबंदा वरवीं धर्म संबंदाचें व्हडतेपण शिकोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणें आयकून घे बाबा. कोणाकूच वायटान वायट फारीक करूं नाकात, पूण सगल्या मनशाचे नदरेक जें कितें बरें तें तुमी करात. आमच्या देसाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माक लागून पडलेले गाय मोगाच्या आनी एकवटाच्या उपायांनी पेकूंक बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बाबा. सदांच खालती जायात, दुलोब आनी सुसणिकायेची, एकामेकाक मोगान सोंसात. वेगवेगळ्या धर्माची बाबाडती दुसऱ्या धर्मा सोबी आसलेल्या गैरसमज सोंपोवन शांतीची पावलांनी सगल्यांक आपणाव बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बाबा. म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचे तांय करचें म्हूण तुमकां जाय तशें तुमी दुसऱ्या तांय करात. आमी क्रिस्ती बाबा भयणांनी बाग्योन फ्रांसीक शाव्यराक एक नामुणो करून दुसऱ्यांच्या आमच्या जिवितांत पेरवतलो रागाचो आनी उदासपणाचो उजो पालोवंक बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बाबा. एकामेकांताय दयाळ मोवाळ काळजाची जायात. वेगवेगळे धर्माचे फुडारी आनी बाबार्थी तशेंच आमच्या धर्म प्रांतान वेग इंटर रिलिजियस अपोस्टलेट हें खातें धर्मा मदें समजिकाय आनी संवाद वाडोवंक वावुरता. तांच्या वावराचेर देवाचो सुबा आशिर्वाद पडूंक बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बाबा. सर्व पोरबेदारा आनी काकूस सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता, ती कोनवाडायेन आयकून घे. येवची तूं सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराकाल येवंक हे पिडेक लागून दगदवतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती भलायकी शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडयेचेर अभ्यास करतल्या विद्वानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण मागता. तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकेच्या अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बाबा बिण्यानो, तुमचें म्हजें हें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, ह्या संस्कारा वरवीं आमी तुजीं आपणायलेलीं भुरगीं जावं. एकवटाचो आनी मोयपासाचो ओत्रेक आमच्या सगल्यांच्या काळजांनी पेटय आनी हे भेटवणे वरवीं आमचे ओत्रेक सुटय आनी एकवटाची शांतीची भुरगीं जावंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपेन भर. मागता आमी तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. देवा आमच्या बापा, जायत्यो बऱ्यो अजापांच्यो वस्तू तुवें आमकां करून दिल्यात, देखून तुजे मुखार एकठांय जावन आमी तुका मान दिता. हे सोबीत सुंदर संवसारा पासत आमकां सगळें बरें दिताय त्या तुज्या जिविता आमच्या जिविताच्या देण्या पासत, दिसाच्या उजवाडा पासत, बरें तें करूंक आमची मत उजवाडायताय त्या तुज्या उतरा पासत तुका वाखाणटा. ह्या आमचे जमणी पासत तिच्या फळां खातीर संवसारांत जियेतल्या सगल्या मनशां आनी धर्मा पासत आमी तुका दिन भासता. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाड, ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं उंडो घेतलो, दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, काल्स आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासली कोराराचें रगत, पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबार्थाचो गोट पोरगो टुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जनपणाचो भुरगीं आमी तुजी भक्तीपणी उगडास करता. जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक फावो केलाय देखून आमी सगळीं तुका दिन वाचता. जेजूची कूड रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो बागयोन बाब, फिलीप नेरी आमचो गवळी, सगल्या याज्ञिकांक मोगान वाडय. पुनर्जनपणाचो बरबसो दुरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची, आमच्या घरांत आनी मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगती बागयोन धर्मदुतां, बागयोन फ्रांसीस शावेर, सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटो दी. सांगाता तुजी मोहिमा गावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. बाबा बिनानो, आपल्या बऱ्या उतरांतल्यान बागयोन फ्रांसीस शावेर जेजूचो गोवाय जालो. पयलो आपल्या धर्मान, उपरांत दुसऱ्याच्या धर्मान. आमच्या जिवितान पयले बरे क्रिस्तांव जावया, जेजूचे गोवाय जावं, ते जेजून शिकयल्ले मागणी सगळी बाबार्थान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकतल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली, धर्मांतल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान घरान सोबसकाय सुर्गीच्या सुखाक आमी बरवशान ओतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी, एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमची सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ओ तो जेजू जाका बागयोन फ्रांसीस शावेरान वळखलो, जेजूचो गोवाय तो जालो. आयज तो जेजू तुज्या म्हज्या काळजान उंड्याच्या रुपान येता. हे जेजूक बाबार्थान घेतली आनी मोगाचें संबंद दुसऱ्या सोबें बांदूंक वावुरतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण पूण तुज्या तुज्या एका एका सुत्रान सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Gesù. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, एकवटाचो संस्कार आमी शेवला. तुज्या घरान एकचारान जिवंक, एकामेकाक आशेतांव ती शांती जोडूंक आनी घेतलेली शांती सांबाळूंक धर्मा वरवीं अदीक मोगाचीं भुरगीं जावंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कुरपेन भर. मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. आमच्या सुर्गीच्या बापाक आमी दिनवासया. ह्या कोविदाच्या वेळार आमकां हांगसर मिसाक येवंक जावंक ना, जायना, कित्याक एमएची गायडन्साक लागून जोमे जोम्यांनी इतले हजारांनी आमी येतले ते भाशेन येवंक जायना. ताका लागून आमी मीस सगळें ऑनलायन लायव्ह ट्रान्समिशन तुमचे पासत केलेलें आसा. तर ही ताणें आमचे पासत मांडावळ केल्या म्हणून सुर्गीच्या बापाक आमी आर्गां दिता. हें मीस सांगे डिनरीन भेटयलेलें आसा आनी तांचे प्रतिनिधी म्हणजे फादर विताल मिरांडा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर ताणें आमकां बरें प्रवचन केलां आनी आमची काळजां ताणें उजवाडायल्या. तर आमची मनां आमी जेजूचेर थिरावया, जशे भाशेन बागेवन फ्रांसीस शेवरान आपलें जिवीत जेजूचेर मांडून तो जियेलो, तेच भाशेन आमी करया. तर सांगे डिनरीचे दुसरेय पाद्री आनी फिरगोज्यो एके वतीन हांगसर हाजीर आसात. कोलें father Glenn D'Silva, Dabal father Philip Neri Dias, Rivona father Octaviano da Cunha, father Sanguem father Tadeus D'Silva, Sanvordem father Vital Miranda आनी वादें कॉन्सी पिंटो. हे सगळे पाद्री आनी तुमी सगळीं जाणां ह्या फिरगोजींनी जियेतात, वाडे वाड्यांतलीं तुमी सगळीं जाणां हांगसर एके वतीन हाजीर आसलेल्यात. तर तुमचे पासत आमी मागलेलें आसा, तुमी आमचे पासत मागात. कितल्या वर्सांनी आतां आमी हांगसर भितर बाजिलिकेंत ही नोयनां घेतलेलीं आसा. देवाक आर्गां दिवया. सदांच आमी माटवांत घेताले हांव, पूण आतां हें बाग आमकां मेळ्ळें. देवाक आर्गां दिवया. फुडलें मीस आठांचें पिलारची संस्था आनी तांचे वडील फादर सॅबी हे मीस भेटयतले. सांगे मागीर कन्नड भाशेन मीस आसतलें 6 वरांचेर. तुमच्यान तें ऑनलायन पळोवंक जाता. आयज आमी भावार्थ्याची नवसुणी हें केंद्र आसा पळय, तांचे पासत मागलेलें आसा. तांकां देवान आनिकूय भरपूर मदत करची, कृपा दिवची म्हणून मागया. फाल्यां फेस्त सायबाचें परब 10:30 वरांच्या मिसार ही परब आमी समरमतल्या. ताचे येजमान आमचे आर्च बिशप आसतले आनी तांचे बरोबर नेमलेले पाद्री. सगळे मेन आमी 200 जाणां आसतल्या ह्या मिसान भाग घेतली. पयती पयले फावटी आमी हें मीस म्हणल्यार तूं लोकां बरोबर समरमतल्या. पूण त्या उपरांत म्हणजे चवथेर सान आमी लोकांक मिसाक हांगसर घेतल्या. 100 लोकांक आमी घेवंक स्टार्ट करता. तुमी आमकां फोन करूंक जाय आनी तुमचें रेजिस्ट्रेशन करूंक जाय. आमकां कितें जाता, ही फिरगोज न्हय न्हय, हें एक श्रायन म्हणटकच तुमी तुमचें नांव दिवचें पडटलें आनी आमकां फोन करचो पडटलो. आमी तुमकां हें आनिकूय फुडें सांगतलें हांव, पूण आमचो नंबर 9075212942. तुमच्या मनांत उठचो ना, पूण मागीर आमी तुमकां दाखयतले. हाचेर तर तुमी फोन करशात जाल्यार तुमचें रेजिस्ट्रेशन करूंक जातलें. 2 मिसां आसतलीं, सकाळीं 7 आनी 8, दोनूय आमचे भाशेन जातलीं. तर ह्या मिसांक तुमच्यान येवंक जातलें. चवथेर थान, चवथेर थान तुमच्यान उमांकूय येवंक जाता, 9 ते 5 पर्यंत. आतां फाल्यां उमांक कशें येवपाचें? मिसान तरी तुमकां भाग घेवंक जावचो ना. हे जे नेमलेले आसात तांकांच आमंत्रण दिल्लें आसा, ही सगळी तांचे पासत बंदोबस्त केलेली आसा. सगल्यो फिरगर्ज्यो पळय आसा तांचो एक प्रतिनिधी आसतलो हाजेर. तर फाल्यां उमाव सकाळची 5 ते 9 पर्यंत आनी दनपारचें 1 ते सांजे 8 पर्यंत. मनान दवरात, फाल्यां 3 तारीख सायबाचें फेस्त. उमांक तुमच्यान 5 ते 9 पर्यंत सकाळची येवंक जाता. मागीर आमकां बंदोबस्त करूंक जाय मिसाची. दनपारां मागीर 1 ते 9 पर्यंत, 1 ते 8 पर्यंत सांगेचें. फाल्यांची मिसां जी तुमच्यान ऑनलायन पळोवंक जाता 6, 7 आनी 8. 6 म्हणल्यार तूं आल्दोणची डिनरी करतली. 7 आमचे तियात्रीस भाव, कित्याक ताणें आमची भास घट दवरलेली आसा इतलीं वर्सां. आनी 8 जेज्वीट पाद्री हे मीस पेटयतले. सांगे फाल्यां 6 स्पॅनिश भाशेन मीस आसतलें. फाल्यां पवित्र भोजन सकाळीं 5 आसतली. तर सगळ्या जाणांक जीं हांगसर आमकां मदत करता तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. जीं जांणी वाचपां केल्लीं आसा, गायन केल्लें आसा, ए मिडियाक आनी सांकिस्तांव आनी बाकीचीं जी मदत करता तितल्यांकूय आनी तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं आतां आमी बागेवन फ्रांसीस शेवरच्या मागण्यान भाग घेवया आनी आमची सगळीं देसां आसात, मागणी आसा ती काळजान धरून हे मागणी आतां आमी म्हणया. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सजीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस शेवर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पुर्वेदा देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर, तुमच्या घराब्याचेर आनी आमच्या धर्माचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. धर्म संबंदा वरवीं जेजूचे खरे गोवाय जावं वचून यात. जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.